आज 21 जानेवारी 2026. आज मडगांवांत जन्माक आयिल्ले गोंयचे सुपुत्र जांकां पद्मश्री, पद्मभूषण, गोमंत विभूषण असे पुरस्कार लाभले, जांणी अख्ख्या संवसारात एक बरो चित्रकार आणि पेंटर म्हणून नामना मेळयली, ते लक्ष्मण पै हांची आज जयंती. आणि आज तांची जन्मशताब्दी वर्स आज सोंपता. हांव तांची याद करता आणि तांकां नमन करता. तांचे जन्मशताब्दी वर्स साजरे करचे, ताजे खातीर कार्यावळी आयोजीत करच्यो अशें आमी साबार फावटी मडगांवचे एक आर्ट अँड कल्चराचे प्रायम सेंटर म्हणजे जे रवींद्र भवन मडगांव हांकां सांगलें. पूण वायट दिसता की आज तांच्या जन्मशताब्दीच्या निमाण्या दिसा बसून ह्या रवींद्र भवनान तांचे यादीक एकय कार्यावळ आयोजीत केली ना. हांव ह्या खातीर रवींद्र भवन मडगांवचो निशेध करता. आणि हे कित्याक जाता तर हांगा जो चेअरमॅन आसा तो फक्त आपल्याली फिल्म प्रमोट करप, भायले कलाकाराक हांगा हाडप जाचो संबंध ताज्या फिल्मा कडेन, ताज्या नाटकां कडेन आसता, आनी सरकाराचो चियर्ड लिडर जावन आपली पदाचे, आपल्या चेअरमॅनशिपीचे एक्सटेन्शन करून घेवप जे ताणें पयर केलें हातूंतूच तो मग्न आसा. ही इज कंप्लिटली इनसेन्सिटीव, इरिस्पॉन्सिबल. आनी म्हाका समजना की गोंयचे मान आनी ल्हान ह्या कलाकारा बद्दल ताका इतलो दुस्वास कित्याक आसा तो. फाटीं आमी ताका के वैकुंठ बाबाची जन्मशताब्दी आयोजीत कर म्हूण सांगिल्ली, ती ताणी केली ना. आतां मारियो बाब मिरांडाची जन्मशताब्दी रोखडीच सोंपपाची आसा, ती तरी करता जाल्यार पळोवया. कालच ओपिनियन पोलांतले एक म्हालगडे उदय बाब भेंब्रे हांणी एक व्हिडिओ जारी केला आणि तातूंत तांणी ही रवींद्र भवनाची ज्यो कार्यकारी समिती आसात आणि बाकीच्यो ज्यो कांय कला क्षेत्रांत वावुरपी ज्यो संघटना आसात किंवा इन्स्टिट्यूट्स आसात हांची बेजबाबदारपणां, हांची असंवेदनशीलता ही तांणी काल ताजे बद्दल हुस्को परगटायला आणि ताचो तांणी निशेधय केला. आणि तांणी स्पश्ट सांगलां की जर हे इनसेन्सिटीव लोकांक काम करपाचें नासत, तांकां जर गोंयची अस्मिता सांबाळपाची नासत जाल्यार तांकां तुमी त्या पदा वयल्यान काडात आनी थंय जापसालदार लोकांची नेमणूक करात. हांव उदय बाबाचो मना काळजांतल्यान उपकारी आसा की तांणी जे हांवें कांय म्हयने फाटीं सांगिल्लें ते तांणी आज मत उक्तायलें आनी म्हाका दिसता की तांचें मत तरी आयकून आतां सरकार जागे जातलें. हांव परत एकदां लक्ष्मण पै हांकां नमन करता आनी आतां तरी कला आनी संस्कृती खातें आनी कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश बाब तवडकार हांकां जाग येतली अशें समजता. देव बरें करूं.